नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक आणि फाटले 7-8 दीस जे आझाद मैदान अशांत आसलेले, ज्या आझाद मैदानाचेर वेगवेगळ्यो घोशणा सुरू आसल्यो, जे आझाद मैदान लोकांनी आणि गोंय वाटोवपाक भायर सरलेल्या क्रांतिकारकांनी हांगासर गर्दी करून आसलेले ते आझाद मैदान आयज शांत, निस्तब्ध, निशब्द जावन विसावो घेताना आमकां पळोवपाक मेळटा। गोंयच्या पुराय इतिहासाचो साक्षीदार, गोंयच्या मुक्ती चळवळीचे साक्षीदार म्हणून ह्या आझाद मैदाना कडेन आमी पळयतात। आणि ह्या आझाद मैदानाचेर आसपी हुतात्मा स्मारक, ज्या स्मारका भितर ज्या ज्या गोंयकारांनी ह्या गोंयच्या मुक्ती खातीर आपले हौतात्म्य दिले, त्या सगळ्या हुतात्म्याच्यो यादी, त्या हुतात्म्याचो उगडास ह्या हुतात्मा स्मारका भितर आमकां पळोवपाक मेळटा, आमकां ताची जाणीव जाता। जेन्ना जेन्ना गोंयचेर संकट आयलें, जेन्ना जेन्ना गोंयचेर हुंवार आयलो, जेन्ना जेन्ना गोंयांत गोंयच्या अस्तित्वाचेर घालो घालपाचो प्रयत्न जालो, तेन्ना तेन्ना लोकांनी ह्या आझाद मैदानाचेर येवन पुराय गोंयकारांक उलो मारलो आणि त्या त्या वेळार त्या त्या सरकाराक जाप विचारून गोंय सांबाळपाचो प्रयत्न केलो आणि गोंय सांबाळ्ळें। आयज फाटले 7-8 दीस ह्या आझाद मैदानाचेर एक आंदोलन सुरू आसलें। हें आंदोलन आसलें ह्या गोंयच्या पर्यावरणाचेर, ह्या गोंयच्या जमनीचेर डोम कावळे जावन वायट नजर दवरपी आणि ह्यो जमनी वेगवेगळ्या मेगा प्रोजेक्टा खातीर वापरपाचो प्रयत्न करपाक लागून सरकारानूच तयार केल्ल्या कायद्याचो गैरफायदो घेवपाक प्रयत्न करपी सगळ्या प्रयत्न हाणून पाडपाक लागून, म्हटल्यार TCPचे वादग्रस्त सेक्शन 39A रद्द करपाक लागून पुराय गोंयचो एक आवाज हांगासर फाटले 7-8 दीस घुमतालो। तिसवाडी तालुक्यांतल्या शिरदोन पाळये गांवांतले लोक ह्या सेक्शन 39A विरोधात भायर सरले आणि हळूहळू हो विषय जो सान आंद्रे मतदारसंघापुरती मर्यादित आसलो, तो विषय स्टेट वायड म्हटल्यार राज्यव्यापी जालो आणि हे सेक्शनूच रद्द करचे अशी मागणी जाली। ह्या पुराय घडणुकीन, ह्या घटनाक्रमान सान आंद्रेचे एक युवा तडफदार आमदार विरेश बोरकार हांणी फुडाकार घेतलो। ज्या तरेन TCP डिपार्टमेंटान आंदोलन केल्या उपरांत, थंय पुराय रात ठाण मांडून रावल्या उपरांत पुलिसांनी ज्या तरेन बळाचो वापर करून तांकां त्या डिपार्टमेंटांतल्यान भायर काडले, त्या उपरांत ह्या आंदोलनाक एक वेगळें वळण मेळ्ळें आणि सान आंद्रे मतदारसंघापुरती मर्यादित हें आंदोलन राज्यव्यापी आंदोलन जालें आणि TCP डिपार्टमेंटा कडल्यान हे सगळे आंदोलक हांगासर आझाद मैदानाचेर येवन आंदोलन करपाक लागले। आमदार विरेश बोरकार आणि ताचो वांगडी शिरदोन पाळये गांवचो एक युवा कार्यकर्तो तुषार गांवस, हे दोगूय जाण इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायकाचेर हांगासरूच ह्या हुतात्मा स्मारकाच्या पालवाक बसून इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायकाचेर बसले। ह्या इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायकाक पुराय गोंयभरांतल्यान सपोर्ट मेळ्ळो। गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान लोक हांगासर येवन ह्या आंदोलनात वांटेकार जाले आणि तांणी ह्या आंदोलनाक सपोर्ट केलो। आतां हे सगळें सुरू आसतना सरकार खरोच ह्या आंदोलनाका फुडें नमतलो काय कितें, काय सरकार हे आंदोलन हाडून पाडटलो, अशे प्रश्न निर्माण जाले। आणि हे प्रश्न निर्माण जाल्या उपरांत ह्या आंदोलनाचे नेमके कितें जातलें असो प्रश्न उप्रासलो। त्या उपरांत TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांच्या दोनापावल हांगासरल्या बंगल्याचेर एक मोर्चा हांगासरल्यान लोकांचो गेलो आणि त्या मोर्चानूय पुराय गोंयचें लक्ष आपल्या कडेन वेधून घेतलें। पयलेच फावट म्हाका दिसता गोंयांतल्या एका जबाबदार नंबर 2 मंत्र्याच्या प्रायव्हेट बंगल्याचेर हजारांनी लोक वचून मोर्चा करपाचो प्रकार हो गोंयच्या इतिहासान पयलेच फावट घडलो आसतलो। खूब जाण हाचेर चर्चा करता की मंत्र्याच्या खाजगी बंगल्याचेर वचून
खाजगी बंगल्याच्या भायर बसून आंदोलन करप योग्य की अयोग्य ह्या विशयाचेर वेगवेगळ्या लोकांची वेगवेगळी मतां आसत. पुणून ज्या कारणा खातीर हो मोर्चा गेलो त्या कारणाच्या बाबतीत मात कोणाचीच वेगळी मतां ना. सगळ्यांचे एकमत आसा की हो कायदो ज्या कायद्याचो दुरुपयोग जाता तो कायदो हो रद्द जावप हे सामकें गरजेचें. आता मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे हांगासर येवन आमदार विरेश बोरकर हांची भेट तांणी घेतली. तांच्या मागण्या बाबतीत तांणी पॉझिटिव्ह एप्रोचूय दाखयलो आणि आमदार विरेश बोरकर आणि तुषार गावस हांच्या कडेन तांणी विनंती केली की तांणी हो पयली इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायक तांणी सोंपोवचो, बंद करचो, कारण तांच्या प्रकृतीचेर तांच्या हेल्थाचेर ताचो परिणाम जावपाक सुरवात जाल्ली. मागीर स्पीकर डॉक्टर गणेश गांवकर हेवूय आयले, कारण स्पीकर म्हटल्या उपरांत सगळ्या आमदारांचे ते मुखेली. तांणी हांगासर येवन आमदार विरेश बोरकाराक विनंती केली की तांणी हो इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायक बंद करचो आणि जे डिमांड आसा त्या डिमांडाचेर योग्य पद्दतीन योग्य प्लॅटफॉर्माचेर चर्चा करून ताचेर कितें तो उपाय काडचो. इतले जावनूय बीन जो मेरेन सरकारा कडल्यान अधिकृत पद्दतीन आपल्याक लिखीत पद्दतीन डिमांड फुलफील केल्ल्याचें उतर मेळना तो मेरेन आपूण हे आंदोलन बंद करचो ना असो निर्धार आमदार विरेश बोरकर हांणी केलो. हे सगळें घडटा आसतना एक नवी गजाल घडली, ती म्हटल्यार बीजेपीच्या लेजिस्लेचर विंगाची आनी कोर कमिटीची मिटींग जावन त्या मिटिंगेन हे आंदोलन चिड्डून उडोवपाचो निर्णय जालो. आणि तो निर्णय जाल्या उपरांत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचेरूय एक प्रेशर क्रिएट जालो. ते प्रेशर क्रिएट जाल्या उपरांत टीसीपी डिपार्टमेंटातले आंदोलन आणि दोनापावलचे आंदोलन ह्या दोनूय आंदोलनात वांटेकार जावपी कितल्याशाच लोकांचेर FIR रजिस्टर करपाचो प्रकार काल घडलो. ह्या दोन प्रकरणाचेर 2 FIR जाल्यात. तातूंत स्वता आमदार विरेश बोरकर हांच्या सयत तांकां सपोर्ट करपी, तांकां तेंको दिवपी वेगवेगळ्या लोकांचेर हो गुन्यांव दाखल केल्लो आसा. आतां टीसीपी डिपार्टमेंटान 10 फायली चोरयेक गेलो असो आरोप टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांनी केल्ल्या पुलीस कंप्लेनीन दवरला. खरें म्हटल्यार त्या वेळार ते जे आंदोलन सुरू आसलें त्या वेळार पुरायपणान पुलीस फोर्स थंय देखरेख करपाक आसलो. त्या डिपार्टमेंटाचे 2 स्टाफूय थंय आसले. त्या भायर त्या डिपार्टमेंटान टोटल CCTV फुटेज आसा, CCTV कॅमेरा आसा. त्या आंदोलन करपी जे लोक भितर आसले त्या लोकांक भायर वचपाक तेन्ना पुलिसांनी दिवंक ना आनी भायलोय मनीस सहजपणान भितर वचपाक शकोवना. हे इतले जावनूय बीन 10 इम्पॉर्टंट फायली चोरयेक गेले असे आरोप करून तांचेर कंप्लेंट फायल जाली. आफ्टर दॅट एजिटेशन 3 दिसां उपरांत आणि ताचेर काल FIR रजिस्टर जालो. दोनापावला हांगासर जो मोर्चा टीसीपी मिनिस्टराच्या बंगल्या भायर व्हेल्लो ताचेरूय FIR रजिस्टर जालो. म्हणटकूच एकीकडे सरकार हे आंदोलन बंद जावचें, हे मिटवचें हाच्या खातीर प्रयत्न करता आणि दुसरे कडेन FIR रजिस्टर करून ह्या आंदोलनात आनीक तेल वचपाचो प्रयत्न करता. ह्यो नेमक्यो गजाली कितें असो एक प्रश्न निर्माण जावन नेमके सरकार आणि बीजेपी कितें करपाक सोदता असो एक नवो प्रश्न उप्रासलो. पुणून एक बरी गजाल की मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आपल्याचेर आयिल्ल्या प्रेशराक न बळी पडटा ताणें आपलो जो पॉझिटिव्ह एप्रोच दवरलेलो तो कंटिन्यू दवरलो. काल वेगवेगळ्यो वाटाघाटी जाल्यो. डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, एडिशनल कलेक्टर हांगासर येवन आमदार विरेश बोरकर हांची समजूत घातली. वेगवेगळे प्रस्ताव तयार जाले आणि निमणो एक प्रस्ताव फायनल जालो आणि तो फायनल जाल्या उपरांत टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या ऑफिशियल लेटर हेडाचेर टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या ऑफिशियलाच्या सायनीन एक ऑर्डर ताणी दिली आणि त्या ऑर्डरी भितर सांत आंद्रे मतदारसंघातले जे प्रोपोजल फायनलायज जाल्ले अंडर सेक्शन 39A आणि जे प्रोपोजल इन पायपलायन आसात ते सगळे सस्पेंड करपाचो निर्णय सरकारान घेतलो. ह्या विशयाचेर बरीच चर्चा जाली. चर्चा जाल्या उपरांत आमदार विरेश बोरकर हांणी तांकां सपोर्ट करपी जे लोक आसात तांचे कन्सल्टेशन घेतले. तातूंत प्रामुख्यान एडवोकेट नॉर्मा आल्वारीस आणि क्लॉड आल्वारीस हांचोय आस्पाव आसा. कारण ह्या 39A विरोधान ऑलरेडी तांणी कोर्टान पिटिशन फायल केल्लें आसा. तांचो एडवायस, थळाव्या शिरदोन पाळये गांवच्या लोकांचो एडवायस,
हेर जे आमदार अपोजिशनाचे तांकां सपोर्ट करपी तांचो एडवायस आणि जे बाकीचे सपोर्टर आसात त्या सगळ्यांचो एडवायस घेवन निमणे आमदार विरेश बोरकर हांणी ही मागणी हो प्रस्ताव मान्य करपाचो निर्णय घेतलो. पुणून FIR जे रजिस्टर जाल्या त्या FIRच्या बाबतीतूय तांणी मुख्यमंत्र्या कडल्यान शब्द घेतला की हे जे प्रकरण आहे FIRचे ते प्रकरण बेगीतल्या बेगीन योग्य पद्दतीन सुटावो जावचो, ताचो कसलोच त्रास थंयसरल्या थळाव्या लोकांक जावंक जायना. कारण ते गरीब शेतकार कश्टकरी लोक तांकां परत परत पुलीस स्टेशनान व्हरून जर तांचे हॅरासमेंट जर सुरू जायत जाल्यार परतून एक फावट हें आंदोलन पेट्टलें. पुणून होम मिनिस्टर आणि चीफ मिनिस्टर दोतोर प्रमोद सावंत हांणी तांची हिवूय मागणी मान्य करून FIRचो विशय जो आसा तो योग्य पद्दतीन आपण सुटावो करतलो अशें तांकां उतर दिलें. आनी मागीर राती सुमार 11:15 वरांचेर हें आंदोलन आनी हो इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायक सोंपलो. आनी जे लोक ह्या आझाद मैदानाचेर फाटले 7-8 दीस रात हांगासर गोंय वाटोवपाक लागून गोंय सांबाळपाक लागून हांगासर एकठांय जाल्ले ते सगळे आपापल्या घरा कडेन परतले. आनी आयज ह्या आझाद मैदानाचेर एक वेगळीच शांतिकाय आमकां पळोवपाक मेळटा. जे हुतात्मा हांगासर हुतात्मा स्मारका भितर जांच्यो यादस्ती आसात, जांच्यो यादी आसात, तेवूय घडये स्वर्गांतल्यान ह्या सगळ्या गजाली कडेन पळयता आसतले आनी ते धन्य जाले आसतले की आमी गोंय जे आमच्या हौतात्म्य दिवन मुक्त करून ह्या पिळगे कडेन सोंपयल्लें ते गोंय सांबाळपाची तांक आसपी, ते गोंय सांबाळपी पिढी ही गोंयान आसा आनी ती पिढी बऱ्या तरेन लोकशाही मार्गान आंदोलन करून हे गोंय सांबाळटा हे पळोवन ते हुतात्मे खरेच समाधानी जाले आसतले. दुसरी गजाल, हो विशय हांगासरूच सोंपूंक ना. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी वेगवेगळ्या विशयाचेर आंदोलनां सुरू आसात. सावर्डे मतदारसंघात मिराबाग हांगासर बंधाराच्या विरोधातले आंदोलन फाटले 16 दीस सुरू आसा. त्या आंदोलनाच्या बाबतीतूय सरकारान आजून मेरेन त्या लोकांक विश्वासान घेवन तांच्या मनातले दुबाव पयस करपाचो प्रयत्न करूंक ना आनी सरकार ते करतानाय आमकां दिसना. आता हाची कारणां कितें हे वेगळी पद्दतीन सोदची पडटली. आनी एक गजाल ती म्हटल्यार गोंयचे आघाडीचे युवा सामाजीक कार्यकर्ते स्वप्नेश शेर्लेकार हांच्या विरोधात दिवचल पुलीस स्टेशनान एक कंप्लेंट फायल जाता आनी त्या कंप्लेनीच्या अनुशंगान तांकां नोटीस धाडून पुलीस तांकां आफयतात आनी 5-6 वरां तांकां बसोवन घेवन तांचे इंटरोगेशन करपाच्या नांवार तांकां हॅरेसमेंट करता. होय प्रकार काल आमकां पळोवपाक मेळ्ळो. स्वप्नेश बाब शेर्लेकाराच्या सपोर्टान कितलेशेच शेकड्यांनी गोंयकार हे दिवचलेत पुलीस स्टेशना मुखार जमले आनी निमणे राती 9:30 वरांचेर स्वप्नेश शेर्लेकार हांकां इंटरोगेशन करून पुलिसांनी सोडून दिले. आयज परतून सकाळी 11 वरांचेर तांकां दिवचल पुलीस स्टेशनान आफयल्यात. आयजूय घडये तांकां तशाच पद्दतीन बसोवन दवरून तांची मानसीक हॅरासमेंट, मानसीक तांचेर अत्याचार करपाचो प्रयत्न जावं येता. ही एक पुलिसांची पद्दतूच जाल्ली आसा. जे लोक लिगल, सत्य, ट्रुथ आनी गोंया खातीर वावुरतात, लोकशाही मार्गान वावुरतात, त्या लोकांक खंय तरी राजकीय सूड भावनेंतल्यान अशा पद्दतीन हेरास करपाक लागून सरकार पुलिसांचो वापर करता हे खरें म्हटल्यार दुर्दैवाची गजाल म्हणची पडटली. पुलीस जे तुमचे आमचे राखणदार, ते पुलीस राजकारण्याच्या सांगण्या वयल्यान अशा पद्दतीन जर गोंया खातीर वावुरपी लोकांक जर हेरास करपाक लागले जाल्यार मागीर ते पुलीस आनी त्या पुलीस अधिकाऱ्याच्यो फॅमिली मेंबर हे गोंयकारांक कशा तरेन तोंड दितले आनी गोंयकारांक कितें जाप दितले हाची उत्तरां म्हाका दिसता पुलीस ऑफिशियल आनी पुलिसांच्या फॅमिलींनी दिवची पडटली. स्वप्नेश बाब शेर्लेकार हे कारापूर सांखळे हांगासर जावपी एक मेगा प्रोजेक्ट लोढा कंपनीचो, त्या मेगा प्रोजेक्टाच्या जाग्याचेर थंयसरल्या थळाव्या लोकांक घेवन गेल्ले. हो प्रोजेक्ट खूब व्हडलो. तो प्रोजेक्ट जर सांखळे कारापुरांत जायत जाल्यार ताचे वेगवेगळे परिणाम हे फक्त सांखळे कारापुराचेर न्हू तर दिवचल तालुक्या सयत पुराय नॉर्थ गोंयचेर पडपाचे आसात. ताचो मातूय विचार हो कोणूच करतना आमकां दिसना. आतां ते लोक, गरीब आदिवासी लोक जे त्या जाग्याचेर आपली शेतां करताले, आपले बागायती करताले, आपले काजी करताले,
भाजी रोवताले ते लोकांनी जेन्ना आपली जमीन थंय पाड घातलेली पळयली तेन्ना ते लोक खरेच डिस्टर्ब जाले आणि त्या जाग्या वयल्यान सरळ ते लोक सांखळे कारापूरच्यो माजी सरपंच तन्वी सावंत हांच्या घरा कडेन गेले. तांच्या घरा कडेन कित्याक गेले तर आमच्या जमनीचे जे अधिकार त्या जमनीन आसात त्या अधिकारांचे कितें जालें हाची जाप विचारपाक म्हणून ते गेले. आतां जेन्ना विश्वजीत राणे हांच्या प्रायव्हेट बंगल्याचेर मोर्चा भरप हे योग्य न्हू अशें धोरण सरकारचे आनी खुबशा लोकांचे जालें. ताचो फायदो घेवन तन्वी सावंत हांणी त्या लोकांक जाप विचारली की तुमकां जाप विचारपाची आसा जाल्यार तुमी आपल्या घरा कडेन कित्याक तुमी पंचायतीन येवन आपल्याक जाप विचारा. आनी तिणें तेच निमित्त धरून त्या प्रकरणान स्वप्नेश शेल्लेकार हांणी चितावन ह्या लोकांक आपल्या कडेन हाडले अशें म्हणून तांणी कंप्लेंट फायल केली आनी त्या कंप्लेंटींतल्यान स्वप्नेश शेल्लेकर हांच्या विरोधात ही FIR रजिस्टर जाली. आतां तन्वी सावंत हांकां पुराय अधिकार आसा कारण तांचे वैयक्तीक ते मत आनी तांचो वैयक्तीक अणभव त्या वैयक्तीक अणभवाचेर तांणी ती कागाळ करप हो तांचो अधिकार. पूण जे कारण तांणी ही कागाळ करपाक दिला आनी जी सेक्शनां ह्या कंप्लेनीन लायल्या ती सेक्शनां खरीच आपलो कॉशस वापरून तिणें हे आरोप ह्या तक्रारीन केल्यात काय कितें. तांचें म्हणणें आसा की तांच्या घरान जाणटी तांची आई आसा ती ह्या लोकांक पळोवन भियेली. खरें आसा भियेतलीच. इतले लोक जेन्ना दारान येयले आनी दारान जाप विचारपाक लागले तेन्ना घरांतली जाणटी मनीस भियप हें स्वाभावीक आसा. पुणून मॅडम तन्वी सावंत हांणी एक गजाल लक्षांत दवरची की जशी तुमची आई ह्या सगळ्या लोकांक पळोवन भियेली तशेंच तेवूय लोक त्या जाग्यार वचून आपल्या जमनीची परिस्थिती पळोवन भियेले. आयज पुराय गोंयचे लोक ज्या तरेन गोंयचेर संकट आयला गोंयचेर वेगवेगळ्यो चॅलेंजीस येवपाक लागल्यात त्यो पळयल्या उपरांत आपल्या फुडल्या पिळगेचें कितें जातलें ह्या चिंतेन भियेल्यात. म्हणटकूच तुमकां जसो अधिकार आसा भियेल्या उपरांत कागाळ करपाचो तशाच पद्दतीन सर्वसामान्य लोकांकूय अधिकार आसा भियेल्या उपरांत कोणाक तरी जाप विचारपाचो आनी भियेल्या उपरांत आपल्या पद्दतीन आंदोलन करपाचो. ताणें आपलो रायट त्या जाग्यार फुलफील केलो, तुमी तुमचो रायट फुलफील केलो. पुणून हांगासर हांव स्पेशली मेन्शन करता की जी कागाळ तन्वी सावंत हांणी स्वप्नेश शेल्लेकाराच्या विरोधात केली त्या कागाळीन जी सेक्शनां लायिल्लीं आसात ती सेक्शनां कितें हें आमी समजून घेवया. सेक्शन 189(2) This section related to unlawful assembly, disobedience of lawful orders issued by public servant. Yes, unlawful assembly लोक बेकायदा पद्धतीन एकठांय जावन त्यांच्या घरा कडेन येयले. सेक्शन 191(2) rioting or involvement in unlawful assembly using force or violence. आता कसल्या पद्धतीचो लोकांनी थंय व्हायलन्स केलो, तांच्या घरार फातर मारले काय कितें, दंगल केली काय कितें, कांयच ना. ते बाबडे आदिवासी गरीब शेतकार कश्टकरी लोक तांणी वचून फक्त तिका विचारला की आमच्या जमनीचें कितें आनी थंय जें कितें चल्लां ते आमच्या जमनीचें जें लुकसाण जालें ताच्या संदर्भात पंचायत कितें निर्णय घेतली. तिसरें सेक्शन 329(3) मिसचीफ कॉजिंग डॅमेज टू प्रॉपर्टी. आतां खंयच्या प्रॉपर्टीची डॅमेज त्या लोकांनी केल्या हें काय आमी नकळो, कारण पुरायपणान ते लोक थंय गेल्या उपरांत मिडियाय थंय आसली आनी तो सगळो घटनाक्रम जो आसा तो मिडियान कवर केल्लो आसा. थंय खंयच्याच पद्दतीन कोणाचेच लुकसाण केल्लें काय कोणाक पळोवपाक मेळोंक ना. मागीर सेक्शन 352 इंटेन्शनल इन्सल्ट ऑर प्रोवोकेशन लिडींग टू ब्रीच ऑफ पीस. म्हटल्यार मुद्दम उकसावन घालपाचो प्रयत्न जालो, वायट उतरां दिवपाचो प्रयत्न जालो आनी पीस शांतिकाय बिगडोवपाचो प्रयत्न जालो असो हो आरोप तांचेर केला. सेक्शन 351(2) क्रिमिनल इंटिमिडेशन थ्रेटनिंग बिहेवियर. धमकी दिली, भंय घातलो, तुका मारता म्हणून सांगलें, अशा पद्दतीचो आरोप तिणें केल्लो आसा तक्रारीन. खरेंच तशा पद्दतीन आंदोलकांनी नाजाल्यार स्वप्नेश शेल्लेकरान तिका मारपाची धमकी दिल्ली काय कितें. VDR हो पुराय जो मोर्चा आसलो तो कवर केल्लो आसा, तशा पद्दतीन काय तातूंत दिसूंक ना. आतां सेक्शन 79 एक्ट्स डन बाय सेवरल पर्सन्स इन फर्दरन्स ऑफ कॉमन इंटेलिजन्स. हे सेक्शन 79 जें आसा तें हांगासर एका वेगळ्या पद्दतीन महत्वाचें ठरता. ते म्हटल्यार एसॉल्ट ऑर क्रिमिनल फोर्स टू वुमन विथ इंटेंट टू आउटरेज हर मॉडेस्टी.
म्हटल्यार आमी मराठी भाशेन ताका विनयभंग म्हणटा, विनयभंग करपाचो प्रयत्न केलो असो गंभीर आरोप हो स्वप्नेश शेल्लेकर हांचेर तन्वी सावंत हांणी केल्लो आसा. निमणो सेक्शन जो हातून आसा तो सेक्शन 190 BNS इंडिकेट्स कलेक्टिव्ह रिस्पॉन्सिबिलिटी कनेक्टेड विथ अनलॉफुल असेंब्ली ऑफेन्स कमिटेड बाय ग्रुप मेंबर्स. म्हटल्यार सगळ्यांनी एकठांय जावन अशा पद्दतीन थंय ही परिस्थिती निर्माण केली. आता मॅडम तन्वी सावंत हांणी खरेंच आपले कॉशियस जागो दवरून ही कंप्लेंट केल्या काय कोणाच्या तरी सांगण्या वयल्यान केला काय कोणाच्या तरी पॉलिटिकल प्रेशरा वयल्यान केला हिची जाप म्हाका दिसता तीच दिवपाक शकता. पुणून मॅडम तन्वी सावंत ह्यो एक पंच वांगडी आनी आदल्यो सरपंच. त्यो सरपंच आसतना ह्या प्रोजेक्टाक NOC मेळ्ळी, ह्या प्रोजेक्टाक जी वेगवेगळी परमिशन्स आसली ती मेळ्ळी. आता तिणी जेन्ना ह्या प्रोजेक्टाक परमिशन्स दिल्यात तेचे मॅडम तन्वी सावंत हाची जबाबदारी की खंयच्याय प्रोजेक्टाक जेन्ना तांच्या कडल्यान परमिशन मेळटा त्या प्रोजेक्टाचो परिणाम वायट परिणाम हो गांवचेर जावचो न्हू, गांवच्या हिताच्या विरोधांत हो प्रोजेक्ट आसचो न्हू आनी गांवच्या खंयच्याच लोकांक ह्या प्रोजेक्टाचो त्रास जावचो न्हू ही सरपंच म्हणून तेंची जबाबदारी आसता. आता ही जी NOC आनी जी लायसन्स ह्या प्रोजेक्टाक त्यांच्या कडल्यान तांच्या पंचायती कडल्यान जी मेळ्ळ्या, मॅडम तन्वी सावंत कारापूर साखळेकारांक एश्युरन्स दिवपाक शकतात की ह्या प्रोजेक्टाचो कांयच परिणाम ह्या गांवचेर जावचो ना, ह्या प्रोजेक्टा लागून कोणाचेच लुकसाण जावचें ना, पर्यावरणाचें लुकसाण जावचें ना आनी शेतकाराचेंय लुकसाण जावचें ना अशी हमी त्यो दिवपाक शकता काय कितें. कारण सरपंच म्हणून जेन्ना त्यांच्या हातींतल्यान ह्यो सगळ्यो गजाली जाल्या जाल्यार ह्या सगळ्या गजालींच्या परिणामांची जबाबदारी ह्यो तिणें घेवची पडटली. तिका आपल्या घरा कडेन लोक आयले हिचें वायट दिसलें पुणून तिच्या एका निर्णया खातीर ह्या सगळ्या लोकांचेर जे संकट आयलें त्या लोकांनी कितें करचें, कोणाक जाप विचारची हाचें उत्तर म्हाका दिसता मॅडम तन्वी सावंत हांणी दिवचें पडटलें. नो डावट प्रत्येकाची पॉलिटिकल एफिलिएशन्स असतात, प्रत्येकाच्यो निश्ठा वेगवेगळ्यो आसपाक शकतात, पुणून जेन्ना लोक तुमकां आपलो प्रतिनिधी म्हणून वेंचून हाडटात तेन्ना त्या लोकांचो इंट्रस्ट सांबाळप, त्या लोकांचे हित सांबाळप हे प्रत्येक लोकप्रतिनिधीचें कर्तव्य थारता. मॅडम तन्वी सावंत आपल्या कर्तव्यात सफल जाल्यात काय कितें, आपल्या कर्तव्यांत त्यो बरोबर थारल्यात काय कितें हाचो एक प्रश्न तिणें स्वताकूच विचारचो आनी ताची जाप ही तिणी स्वताहूनच समजून घेवची. कारण ते आदिवासी कष्टकरी लोक तांकां कोणाचोच आधार ना आनी तांकां तांचो एक आवाज जावन म्हणून स्वप्नेश शेल्लेकार हो तो विशय घेवन आसा. मॅडम तन्वी सावंत हांकां हांव उगडास करपाक सोदता की जेन्ना पंचायतीन ह्या विशयाचेर बोवाळ जाल्लो ते वेळार तरुण भारत ह्या दिसाळ्याचेर पान एकाचेर एक बातमी छापून आयिल्ली. ती बातमी कितें तर हो लोडाचो जो प्रोजेक्ट कारापूर साखळे सुरू आसा तो थळाव्या लोकां खातीर, थळाव्या लोकांक घरां बांदून दिवपा खातीर हो प्रोजेक्ट आसा अशें विधान TCP मिनिस्टर आनी त्या प्रोजेक्टाचे मूळ जमीन मालक विश्वजीत राणे हांणी केल्लो. ही बातमी तरुण भारताच्या पान एकाचेर छापून आयिल्ली. त्या उपरांत तरुण भारतान ताचेर कांय स्पश्टीकरणूय दिवंक ना आनी बाबा तो खरोच थळाव्या लोकां खातीर आसा काय भायल्या लोकां खातीर आहा हाचेरूय तरुण भारतान बातमी केल्ली आमकां वाचूंक काय मेळोंक ना. आता त्या बातमीचो एक साक्षीदार म्हणून त्या वेळावयल्यो सरपंच तन्वी सावंत आसात. ती लोकांक हमी दिवपाक शकता काय कितें की हो प्रोजेक्ट थळाव्या लोकां खातीर आसा म्हणून. जर तो प्रोजेक्ट थळाव्या लोकां खातीर ना, त्या प्रोजेक्टांतल्यान जर त्या गांवच्या पर्यावरणाची जर नासाडी जाता नाजाल्यार त्या प्रोजेक्टाचो गांवच्या सोशल इकॉनॉमीक परिस्थितीचेर जर परिणाम जावपाक शकता जाल्यार ताची जबाबदारी मॅडम तन्वी सावंत ह्यो घेतले काय कितें. मागीर जर गांवाचेर परिणाम जाता आनी त्या विरोधात जर लोक एकठांय येतात जाल्यार त्यो त्या लोकां बरोबर आसतल्यो काय त्या लोढा प्रोजेक्ट कंपोनंटा बरोबर आसतले काय त्या प्रोजेक्टाक सपोर्ट करपी राजकारण्या बरोबर आसतल्यो हाची जाप हाचें उत्तर मॅडम तन्वी सावंत हिणें दिवचें पडटलें. जे जे कार्यकर्ते तिचे बरे मागपी तिचे सोयरे धायरे जे जे कोण आसत त्यावूय लोकांनी म्हाका दिसता मॅडम
तन्वी सावंत हांच्या कडेन रिक्वेस्ट करची की जो प्रकार आयज घडला त्या प्रकाराचेर कोणाच्या तरी सांगण्या वयल्यान खंयच्या तरी एका बऱ्या सोशल एक्टिविस्टाचेर अशा पद्धतीची कागाळ करून ताका त्रासान घालपाचो प्रयत्न जर जावपाक लागलो जाल्यार म्हाका दिसता गोंया खातीर ती खूब चुकीची अशी गजाल थारतली. महिलांचो सन्मान करप हे आमच्या शिकवणींतल्यान आमच्या संस्कारांतल्यान गोंयकारांक मेळिल्लें आसा. कारण गोंयकाराची संस्कृती ही महिला प्रधान आसा. आमचे कितलेशेच देवता ह्यो स्त्री रुपी देवता आसात. म्हणटकूच महिलांचो अशा पद्धतीन अपमान करप, तांचो असन्मान करप हे गोंयकाराच्या स्वभावानूच ना. आणि अशा वेळार जेन्ना एका संकटाच्या विरोधात एक सामाजिक कार्यकर्तो काम करता, त्या सामाजिक कार्यकर्त्याचेर अशा पद्धतीचो विनयभंगा सारको आरोप करून खोटी कागाळ करप हे कितपत योग्य? हे महिला म्हणून महिलांक गोंयच्या मान्य जावपाक शकता काय कितें? अशें जर जायत जाल्यार खंयचो पुरुष नाजाल्यार खंयचो दादलो मनीस हो महिलाच्या मदतीक धांवतलो? ज्या गरीब आदिवासी बायलांच्या मदतीक लागून स्वप्नेश शेल्लेकार थंय पावलो तेवूय महिला, आणि त्यांच्या मदतीक लागून म्हणून ताणें हो विशय घेतलो, जाल्यार दुसरी महिला ज्यो सरपंच म्हणून जिणें काम केलें ती महिला ताचेर विनयभंगा सारको गंभीर आरोप करता. ही गजाल खरीच योग्य थारता काय कितें हाचोय विचार मॅडम तन्वी सावंत हिणेंय करचो आनी गोंयच्या साबार बायलांनी आनी महिलांनी करचो. म्हाका दिसता वेगवेगळे प्रश्न निर्माण करपी ह्यो सगळ्यो गजाली ठरत आसात, आनी ह्या गजालीच्या प्रश्नाच्यो उत्तरां जर आमी सोदचे ना आनी आपल्या कडल्यान जावपी चुको जर आमी सुदारचे ना जाल्यार हें गोंय राखपाक कोण फुडें सरतलो हेंवूय आमकां पळोवचें पडटलें. तूर्त हें आंदोलन सोंपलां म्हणटकूच एक व्हडलो प्रेशर जो सरकाराचेर क्रिएट जाल्लो तातूंतल्यान सरकार कांय प्रमाणान भायर सरला. पूण आतां विधानसभेचें अधिवेशन जावपाचें आसा. त्या अधिवेशनान सेक्शन 39A चेर बरीच चर्चा जावपाची शक्यताय आसा. तातूंतल्यान हें सेक्शन गोंयच्या हिता खातीर रद्द जावचें अशी जी इच्छा लोकांची आसा ती इच्छा सरकार पुराय करतली काय कितें हें पळोवपाक लागून आमकां विधानसभेची वाट पळोवची पडटली. अशाच वेगवेगळ्या विशयाचेर आमी तुमच्या मुखार येत रावतले. ह्या आझाद मैदानाचेर जेन्ना जेन्ना गोंयचेर संकट येतलें तेन्ना तेन्ना ह्या आझाद मैदान जितें जातलें. ह्या आझाद मैदान गोंयच्या लोकांचो आवाज जातलें आनी जे जे लोक गोंयच्या विरोधांत उबे आसात त्या लोकांक धडो शिकोवपाक लागून हें आझाद मैदान सदांच गोंयकारांक प्रेरणा दीत रावतलें हातूंत मातूय दुबाव ना. व्हिडिओ जर्नलिस्ट साम सुर्या नायक हांच्या वांगडा हांव किशोर नायक गांवकर. देव बरें करूं.